येता आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सर्गीच्या जेवणाक तुझ्या सोमिया पूर्वे आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हरसिता काळजान मनान एक जावन तुजी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आमी भेटयता येता आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सर्गीच्या देवाक आर्गां देवाक होगळाप देवाक दिनवास कित्याक देवान आमकां सांगाता हाडलां एक कुटुंब जावन म्हणचे म्हळ्यार वर्तें बागस जाय मोगाच्या भावनाडे बेणीनो त्या देखून देवाचो उपकार आठवणी करन पवित्रच्या नामी मिसाचें बलिदान माया मोगान आतां आमी आराम करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाच्या न्हू एक कुटुंब जावन देवाक बलिदान भेटोवच्याक आमी सर्व ह्या देव टेंपलान सांगातात जमल्या आयची देवस्तुती आमी देवा मुखार मात्र ग्रेस्त जावंक जाय म्हणलो संदेश दिता दिसपडत्या जिणेन दैवीक संगतीक सडीत महत्व दिल्यार पुरपेंत आमी ग्रेस्त जाता देखून सदांच लौकीक आनी आत्मीक रितीन भलायके बरीत ग्रेस्त जावन उरच्याक जाय आसची कृपा मिसाच्या बलिदानान मागून घेवया आमी सर्व आत्मीक तरान बळवंत जावच्याक आशेता आनी हे जावन आसा बोवा परबाचे निर्मोणे आमच्या जिविताक ह्या संवसारांत 4 दीस जियोवन आमचे जीवन संपूर्ण करच्याक न्हय नव्या जिविताच्या वाटेक आमी जियोवचे जावन आसा आनी अशें जियेत आसतना आमी आमच्या जिवनांत जायतें बरेंपण आपणावंक शकता त्या खातीर ह्या रक्तमासाच्या वंदवण्याक आमी बली जायनासतना रावच्याक संपावल आनी समजू हांव आमकां वर्ती ताकीद दिवन आसात आनी ते म्हणटात ह्या संवसाराच्या नश्वर जिवनांत आमी मेतेर जावन शाश्वीत जिविताचें बरेंपण आनी समाधान आमी होगडोन घेतल्यार कितें फायदो आमकां आसा त्या खातीर हांव जियेता तर क्रिस्ता खातीरच जियेता म्हणटा संपावल म्हळ्यार क्रिस्ताचें जिवीत हांव जियेता आनी त्या देखून म्हजे थंय जायती गटाय आसा म्हज्या भाव भयणीनो असली गटाय म्हणच्या खातीर आमी हांगा मागोवंक आसा आज आमी मागया जेजू तीच गटाय चड आनी चड मापान आमच्या थंय दी आमी हर एकल्यानी एकामेकाच्या मोगांत भरता आसतना एकामेकाच्या विश्वासान एकामेका सांगाता मेळटा आसतना आत्मीक सक्तेंत आमची सगत वांटून घेवच्याक तूं आमकां जाय जाल्यार कुर्पी देणी दी कुर्पेच्या देण्याने आमकां बर म्हूण आमी मागया आमचें तें आसतें उणेपण आनी प्रत्येक तरान जायते फावटी आमी रक्तमासाच्या वंदवण्याक संवसारी लौकीक वस्तू लब्धवन त्या आत्मीक सांगते विशयांत उणेपण भोगुल्ल्या खातीर देवा कडेन बक्षाणे मागून सांगता म्हणया हांव पालकी सर्वपदकार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनाचें तोंडांत उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बद्दल देवाचो संस्कार करी सगळ्या देवदूतांक भक्तां आनी तुमकां म्हजो भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सैतरा देवा लागीं विनोदी म्हण प्रार्थना मागता सर्पदा देव आमची काकूत करूं
आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाक ओसगे आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया सर्वेस्परा तुझ्या सक्रांक पावू तुका ओलो मारतेल्या सदां धुलो बन वगई तुवें आमकां रचला आनी तूं आमकां सांबाळताय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्मेजकपणाची येता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. उपदेशकांतल्या पुस्तकांतले वाचप. उपदेशक म्हणटा व्यर्थ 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 सगळे व्यर्थ. कारण जो मनीस चणवायेन बुदवंतकायेन आनी उचकारायेन वावरला त्या मनशान आपल्याकडे आसा ते सगळे ताच्या खातीर वावरूंक नातल्ल्याक सोडूंक वचूंक जाय. हे व्यर्थ आनी एक व्हड अन्याय. कित्याक सुर्या पोंदा मनशान कश्टान आनी मिनतीन केल्ल्या सगळ्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो. ताचे सगळे दीस खंती बरीत ताचें काम एक व्हड त्रास. रातचें लेगून ताच्या मोतीक समाधान ना. हें व्यर्थ. देवाचे उतारे. व्हड उपकार. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो.
मनशानो पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय 1000 वर्सां तुजे दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसावा रातीच्या एका फरा सारखी पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो तूं मनशांक उदकाच्या लोटा बरी व्हड व्हरताय ताची जिणी एक सोपाण कशी साकाळीच्या आदेशाक जीव जातेल्या तणा बरी दीस उदेतना ते जीव जावन फुलता दीस बुडताना ते भावून सुकता सर्वेस पोरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो आमचे दीस मोठवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय सर्वेस्परा बदल तुजें मोन केदोळ पर्यंत रागार रावताय तुज्या साखरांची तुका बिरमोद दिसूं सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां भर अशें आमचे जिणेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्या सर्वेस्परा आमच्या देवाची दया आमचेर देवो आमच्या हातांचो सर्वार सुफळ कर सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो सर्वेस्परा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो सांत पावलोन कोलेसेकराक बरयल्या पत्रांतले वसाप भावां भयणीनो क्रिस्ता सांगाता जर तुमी जिवंत जाल्या तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संवसारी वस्तू गमाण दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोण दिया कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्ताचोवें देवा थंय लिपोवन आसा आमचें जिवी जावन आसलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगाता महिमेन प्रत्यक्ष जातेल्यात ह्या पासून तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारी कुशालायो ओडण्यो उमटून काडा वेंबिचार आनी स्कळपण कामाचार खोट्यो ओडण्यो आनी अपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा तुमी पयस करा एकामेकाक फुटय नाकात पोरण्या सैंबाक ताच्या कर्तुवा समेत पाठ कर नवें सैंब तुमी नेसल्यात आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सरक्याक तुमकां अडता पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा ह्या नव्या जिवनाक ग्रेक आनी सुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनासलेले अनागरीक सीतियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदस ना क्रिस्तस सकडांक क्रिस्तस सक्कड देवाचें उतार हें देवाचें वडोवकार उद्गार
Alleluia, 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 Alleluia. आपण दुर्बळी म्हणसान आसा ती बाकी कित्याक सर्गीचे राज करेस्तांचे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेच पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. साम लोकांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्थ. महिमा तुका सौम्या. तवळ जोम्यामधलो एकलो जेजू लागे म्हणालो, मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली, इश्टा तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. उपरांत ताका ताणें सांगलें, पळया सर तरांच्या आपस्वार्थान अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेश्ट जावेत पूण ताच्या आस्तपदीक ताचें जिवन जायना. उपरांत जेजून ताका ही ओपास सांगली, एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक बडी उदंड पीक जालें. तवळ तो आपल्या इतल्या चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं, म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. शेके तो म्हणालो, हांव एक करतां, म्हजी कोठारां मोण घालतां आनी वडकण बांदतां, सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरतां. उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटां, अदृश्यवंत मनशा, सबार वर्सां पावसचें दास्तान केलें जायतें तुका आसा. सवकासाय घे, का पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त बिश्या, आयचे राती तुजो जीव तुज्या लागसो पाटी विचारचो आसा, तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो. असली गत म्हणयत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्यांची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगेच्या भाव भयणीनो, भोव अपुरबायची वचपां आनी वांजेल आज आमी पळयल्लो जावन आसता. हो वाचतना आमकां चिंता, आज आमी कित्या खातीर असली मिनात करता काय, कित्या खातीर इतली आपस्वार्थ आपलेशी आशा हर एकलो मनीस करता. एक घडीभर चिंतलें जाल्यार हाका नीज अर्थ आमचे थंयच आसा. आमचे थंय आनीकी जाय म्हणली एक प्रवृत्ती आज वाडिल्ली जावन आसा. त्या देखून आमचे थंय ग्रेस्त गाय म्हणल्या सूख समजणे देखून अशें आज जावन आसा. उगडास येता एका ऑफिसरांचें जायते व्हडल्या ऑफिसरांचें मिटींग आसलें आनी तातूंत असलो व्हडलो एक CEO, चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर. आनी हे मिटींग करता आसतना हाचे लागीं एक ल्हान बडवो येता आनी म्हणटा, ऑफिसरा तुका हांव एक इनाम दितां. आनी ती इनाम जावन आसा 3 वस्तू. आनी ह्या 3 वस्तूंनी तुका तिनूय हांव दिना, एकच दितां. ती तुवें विचार येत. आनी ते वस्तू खंयचे म्हण तुका हांव सांगतां. पयलें जावन आसा भरपूर ग्रेस्त गाय. दुसरें जावन आसा भरपूर जाणवाय. आनी तिसरें जावन आसा भरपूर सोबाय. तूं चिंत आनी कसली तुका विंचवण करी जाय तें कर. आनी हो चिंती लागलो कितें विंचवण करचें म्हण. आनी अखेरेक तूं म्हणा लागलो म्हाका भरपूर जाणवाय जाय. आनी त्या वेळार बडवो म्हणा लागलो, ग्रांटेड, वनस तुका ती जाणवाय मेळ्ळी, दिता हें इनाम. आनी ताका ही मेळिल्लीच ताचे उरिल्ले ऑफिसर सगळे ताचे लागीं धांवून आयले आनी म्हणा लागले, कितलें बरें न्ही गी, तुवें जाणवाय विचारली न्ही गी, आनी आतां तुज्या वर्त्या जाणवायन आमकां कितें म्हणी सांगताय गी, आमकां कितें म्हणी उपदेश दिताय गी. ह्या वेळा तो चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर म्हणा लागलो, हांवें ग्रेस्त गाय विचारलें जाल्यार बरें आसलें. जाणवाय आपणायले उपरांत हांवें ग्रेस्त गाय विचारलें जाल्यार बरें आसलें.
मनीस चिंता चड ग्रेस्त काय आसले तितलो तो खुशाली. हांवें जायते बडी पळयता मोगाचें न्हू. थोड्यांनी म्हणचें आसा तो कितलो ग्रेस्त फादर, कितलो संतोशान आसा, कितलो खुशालयेंत आसा, ताचें जिवन पळया फादर, ताच्या जिवनान कितलें फोकाळपण आसा म्हणून तुका कळीत ना. त्या देखून तूं म्हणटाय तें. त्या देखून ग्रेस्त काय आपणावंक कितेंय आमी करूंक तयार आसा, कितलें आमकां मेळच्या खातीर कितेंय आमी दिवंकय तयार आसा. म्हळ्यार थोडें दिवन जायतें घेया म्हणून आमी चिंताव. आपलें जिवीत पयशे कमावंक पण चिंतात. थोडीं येतात आनी म्हणटात फादर आमी कश्टांनी आसा. कशें बाबा ते कश्ट आयले तुका, आनी कशें बाये ते कश्ट आयले, कितें म्हणचें फादर कोणें गे म्हळें फादर इल्लें घालता तुका आनी तूं म्हाका इल्लें घाल. घाले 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 फादर. कितले घाले वताय तुमकां? 9 लाख घाले फादर. हांवें चिंतलें 18 लाख म्हाका दितात म्हणून. ताचे उपरांत फोन बंद जालें, आजुनूय उक्तें जावना फादर. मागीर कितें केलें? मागीर ताचे गणेले हाका दिलें, हाचे गणेले ताका दिलें, ताचे गणेले ताका दिलें, आनी आज यंत भरतनाट्यम हांगा थंय थंय हांगा. तुका जिवितांत हें ना, सूख ना, हेरांकी सुखांत जियोंक तूं सोडिनाय. पण आमच्या जायत्या जाणांचें जिवन आज हें जालां. म्हाका कळीत आसा मोगाचें न्हू. हुबळींत एका भावान अशें ताका ताणें बानयल्लें जावन आसा. पयलें तुका आमी बरें एक मेडिसीन करून दिता कॅन्सराक, आनी तें मेडिसीन करून दितना एका बाटलेक 1.5 लाख रुपये, आनी तुका आमी बसुल्या कडेन धाडून दिता. तुवें खाली मार्केटींग केल्यार पुरो, आनी तें बारी इजी आसा. आनी ताका कशें पुसलयलें म्हण हांव तुमकां सांगता. तो धाकटें जावन डॉक्टर म्हळ्यार PhD. ताका म्हळ्यार डॉक्टर, यू आर डॉक्टर, सच ए गूड डॉक्टर. म्हणटना वो वयर गेलो तूं. पयलें 3 लाख घाले, मागीर म्हणूंक लागलें 3च्या डबल घाल 6, मागीर 12. अशें घाल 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 मोगाचें न्हू. आनी 40 आनी 4 लाख घाले. आनी 40 आनी 4 लाख घालता आनी 3 घाल. 40 आनी 7 कर. खंय नांव घालचें? पूर हात पुसले उपरांत खंय नांव घालतालो. म्हणूंक लागलो हात उदारण म्हजे कडेन कितें ना, आतां घाल्ले म्हाका तुमी दिता म्हणा न्हय. 1.5 लाखाची बाटली दिनातल्या म्हणा 1 लाखाची बाटली दिया कॅन्सर पिडेच्या वखदाची. कोण दिवंक तयार आसा? बंद केलें आनी गेलो. आनी वो धांवलो आनी एका जाग्याक खंय ताका ऑफीस दाखयलें. म्हळें पयसले बॉम्बेन ताका ऑफीस दाखयलें. थंय वचोन पळयता मोगाचें न्हू. ऑफिसाचो बोर्ड आसा, बिल्डींग आसा, मनीस नात. आनी घालें बिल्डींग आनी बोर्ड तर खावंसो गे. जायते बडी मोगाचें आमकां कळीत जायना. सगळें होगडान घेतले उपरांत येवन म्हणटात फादर कळ. हांव म्हणलें बाये ए बाबा 10,000 वेता आसतना म्हणे म्हाका फोन करता आसलो हितून. हांव तुका सांगता आसलें ते फोन केल्यार तुमी कांय सांगतात कोण ना म्हणून. सांगचें घालें. सांगचें जायते जाणांची जिवीत हांवें पळयलां. त्या देखून हांव तुका सांगता एक मुखार वच या तें रावय म्हूण सांगता. हे 10, 12, 14 लाख ओगडोन घेतले उपरांत तुजी जिणी पिडार, आनी एकल्याचें जिवीत पिडार, आनी एकल्याचें जिणी समाधानान जिवोंक तूं सोडनाय. कित्याक आशे मोगाचें न्हू. जायती आमकां आज आशे. आमी कितले दीस रात काम करन, कूड दंडवणे घालन आमी आज पुंजयता. आमच्या दिवाण रिट्रीट सेंटराक लायलो म्हणून दिसाचे 14 घंटे काम करता बदर म्हज्या कुटुंबा खातीर. हांवें म्हळें चड दीस काडनाय म्हण दिसता म्हळें हांव ताका. त्या बायल्या गांवांत त्या दगींत दीस रात म्हणल्यार बरी हांव कोणा करता? म्हजें कुटुंबा फादर. मागीर हांवें म्हळें चड तेंपान पळय बरें तुवें चिंतून पळोवचें. म्हज्या भावनांनी म्हणीन जायतीं जाणां आमी कितें करता? हांव जायतो वेळ काम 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 म्हूण कामोवंक पळयता. कोणा खातीर मोगाचें न्हू. आज पळया जायते जाण कमयले, आज बसून बरें करून सुखीत जिवान एक बरें करून शीत पेजेवच्या बदलाक इतले इतले व्हडले बॉक्सांत आशिल्लें काडटात. सकाळीं उस्तोंचूर करतात, सांजे म्हजो तेंत उस्तितात. कितें तें? टॅबलेटांचो बॉक्स. आज आमचे फॅमिली टॅबलेट फॅमिली जाल्यात. केलें न्हय 14 घंटे 18 घंटे तुवें बरें तरान चियेचें म्हणून कामयल्लें. म्हळें आज तुका खावंक बघेल लागी. स्वीट काय म्हळ्यार स्वीट खावंक जायना. इसलें मासा गुडको काय म्हळ्यार मासा गुडको जायना. पळोवन मिठये मारीचें न्ही. आज आमकां कळीच जायना मोगाचें न्हू. त्या देखून हांवें जायते पळोवन येता. थोडे धरून बसल्यात, मोठी धरून बसल्यात. आनी कोरोना इतलें बरें लिसांव दिलां जाल्यार आमकां तें आनी कळीत जावना. कोरोनाचें लिसांव आमी घेवना. त्या देखून आमी कितें करता?
पयशे असल्यार मात्र स्थानमान म्हण लेखता गौरव दितात म्हण लेखता कोणी तुझ्या गौरव लेखी ना मगाच्या भावनाने मेळना ओले भांगार शिंगार घालून कलेक्शन एक पट्टे सिरे कलेक्शन एक बरें रायमडाचे पॅन्ट कलेक्शन तुका स्थानमान मेळना चिंती ना स्थानमान दिवचे तले थोडे दिवंक पुरो पूण सगळ्यांच्या दोळ्यान तसलो स्थानमान तुका मेळना कित्याक तूं कसलो मनीस म्हण दुसरो लोक तुका मोतीन तितलो लेख घालता असलो मनीस की हो हाचे कडेन घाले आसा बंडल भाजी म्हणटात जायते पटी म्हणटात हांवें आयकलां म्हज्या भावनांनी बेडीनो आज जीव सण कमोवच्या खातीर काम करतात कितें फायदो काम करी जाय बऱ्या तरेन करी जाय आनी तें केल्यार मात्र आमी आमच्या जिवान बरें करूं ग्रेस्त गाय खातीर कुटुंब संबंद आनी आमची भलायकी आमी होगडोन घेता मोगाच्या न्हू जायते जाण आज भलायकी होगडोन घेतात ना ती भलायकी कित्याक लेख व्हरतें वरबस लेख व्हरतें कमोवचें बऱ्या तरेन कमय बऱ्या तरेन तुका कितें आसा न्हू संतुश्ट जा आनी बऱ्या तरेन जिये तें भोव गरजेचें एकलो ग्रेस्त मनीस एक पटी चलोन वेतालो खंय स्ट्रीटान चलोन वतना एकलो चोर खंय जावन पळोवन धांवोन आयलो धांवोन येवन काले म्हणा लागलो खंय हाका म्हणा लागलो खंय तुका जीव जाय की या पयशे जाय आयदर लायफ ऑर मनी ओ ग्रेस्त मनीस पळय लागलो खंय म्हाका जीव नाका तूं व्हरून वचो कित्याक म्हळ्यार पयशे म्हाका गरजेचे म्हातारो जाल्ले उपरांत म्हाका जाय म्हातारो जाल्ले उपरांत म्हाका पयशे जाय जीव गेल्यार व्हडना मग जेन्ना जायते फुडें आमी कितें करता म्हूण आमकां कळीत जायना त्या खातीर आमी आमचे सगळे अस्तित्व होगडोन घेता जायते आमी अशें जियेता मोगाचेर पयशां खातीर म्हण आमी जियेता पुंजोवच्या खातीर आज जिवान अर्धें कुरें घर आमी जियेता पळया थोड्यांच्या घरांनी आमी गेले जाल्यार कितल्या ते कंजूसपणान जियेता दोनशे तुवें वेस्ट करीत म्हणा सांगना बरें जिये म्हणटा आसतना खुशालायेन बऱ्या तरेन संतोशान एकामेकांक सांगता वांटून घेवन जिये आनी ते जिवान कितलो संतोश दिवंक शकता पळया जॉन डी रॉकफेलर म्हणलो मिलियनेर तो जायते पयशे ताचे कडेन आसले मिलियनर एट द एज ऑफ 53 ताका जायती पिडा आयली मानसीक पिडा ताका आयली बगनांची पिडा ताका आयली कुडीची पिडा आयली आनी ह्या वेळार तो म्हणटा म्हजे इतले मिलियगटले पयशे आसले खंयचेय फायद्याक येवनान हांव व्हडलो मानेस्त व्हडलो ग्रेस्त मनीस हर एकल्यान म्हाका लेखलें जावन आसा पूण असली कुडीची बोगणांची आनी मानसीक पिडा म्हाका अटॅक केल्या वेळार खंयचेय म्हजे पयशे म्हाका म्हज्या पिडा गूण करूंक येवंक नात आनी ह्या वेळार तो म्हणटा दॅट टायम आय रियलायज वॉट आय एम हांव सगळें पयशां खातीर करतलो आज म्हाका कळीत जालें पयशे सर्वस्व न्ही त्या देखून उपरांत ताणें रॉकफेलर फावंडेशन म्हणून चॅरिटी संस्था ताणें आरंभ केलो आनी त्या संस्थेत हांव जायते रॉकफेलर संस्थेत हांव जायते जाणांक कुमक केली आनी एकल्यान ताका विचारलें तुका इतले मिलियगटल्याची आस्त ह्या ग्रेस्त काय कोणें दिल्ली त्या वेळार तो म्हणा लागलो देवान दिल्ली आनी तो म्हणटा देवान हें म्हाका दिलां म्हणल्यार एकच चिंत पुरो तुवें वांटून घेवच्याक म्हजें न्हय देवान दिल्लें हेरांचे सांगता वांटून घेवच्याक हें म्हाका दिलां आनी म्हाका कितलें गरजेचें तें हांव घेतालो आनी हेरां सांगता वांटून घेतालो म्हणलें एक वर्तें चिंतप म्हजें थंय आयिल्ल्या देखून एट द एज ऑफ 53 आय रियलायज म्हणटा तो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत आमी केदाळ रियलायज जाता तें आमचेंतल्याक आमी विचारया आनी एकलो बॉम्बेचो रेतेरीक आयिल्लो आनी रेतेरीक आयिल्लो तेजी बायल म्हणा लागली वयलो काडूस मनीस फादर आमकां मेळटा की कितें जाय तें जाय म्हूण विचारतना तो सगळ्याक लेख घालता फादर तुमचे कडेन हांव धाडटा फादर म्हणा लागली जाय धाड म्हणना कोणीय जावना म्हाका कळूनय जाता खंयचो मनीसय म्हाका जाता म्हण सांगलें आयलो येवन बसलो आनी हांवें म्हळें उलयता म्हणा लागलो सगळें हांवें केल्लें फादर जायती ग्रेस्त गाय म्हाका आसा फादर बॉम्बेंत हांव व्हडलो मनीस फादर हांवें म्हळें तूं व्हडलो मनीस तुजे इस्त्याकी हेरांक न्हय कित्याक म्हळ्यार तुजे कडेन आसलें हांवें तें केल्लें म्हाका तूं दवरलें म्हज्या त्या बायल भुरग्यांक खावंक ना तूं कांय खावंक पटवता की ना गी बेटर यू थिंक अबावट म्हण सांगलें एक फावटी आसलो ना म्हजे कडेन कितलें आसा गो थंय म्हाका कांय गरज ना म्हळें हांवें म्हाका कांय तुजे कडेन आसल्याची गरज ना पूण हांव तुका सांगता हें दोन आसा पळय इतलें पुगासणाचें एक मुचकोर कणून आसाय पळय पुगुल्ल्या बरी सुजुल्ल्या बरी तें जितकें सारकें कर
सारकें जावन तुजें तें पुगुल्लें आनी सुजिल्लें मुस्कर आनी तुजी ती सुजिल्ली पुगुल्ली बॉडी आहा पळय तिली सारकी घालिल्ली स्लीम आनी ट्रीम कर तेन्ना तुका पळोवंक बरें दिसता म्हळ्यार जावना ताका हांवें सांगलें जाल्यार कांय करूंक जायना न्ही डिवायन रिट्रीट सेंटरांत वगेत रावचें पडटा गेलो फाटीं मोगेच्या भावान आनी भयणीनो जायते फुडें आमी चिंताव हांवें केल्लें हांवें दिलें देवान दिनातलें तुका खंय नावन केल्लें कोणें केल्लें जायते फुडें आमी चिंताव हांव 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 नेव सांगा नाकात मोगाच्या न्हू तें हांव म्हळें तें हांव म्हळ्यार सिकनेस काण उडया आनी आमच्या जिवनांत कितें करता आमी जायतीं जाणां आमी जिवनांत पुरपुरता म्हाका देवान तें दिवना म्हाका तें दिवना हें दिवना ताका पळय फादराका पळय कित्याक आमी पुरपुरता म्हण तुमच्या मुखार दवरता आमच्या थंय ग्रेस्तकाय विशयांत एक चूक समजणी आसा ग्रेस्तकाय म्हळ्यार आमी चिंतलां पयशे आनी लौकीक वस्तू मात्र द मेटिरियल थिंग्स अँड मनी ग्रेस्तकाय म्हळ्यार हें म्हूण चिंतल्या देखून आज जायते जाणां तोडलो मनीस ताचे कडेन तें आसा हाचे कडेन आसा काजाराक ताणें 60 lakhs रुपीज खर्चिल्यात पोर एकलो म्हणा लागलो वय फादर ताच्यात घराच्या कामागारांक 1000 मुस्तायकी सयत काणून दिवना हाचे 60 lakh आमच्या सिरवांच्या ग्रावंडांत उदाक मोगेच्या भावान आनी भयणीनो जायते फुडें आमी चिंता आमी कितेंय केल्यार जाता म्हूण पळोवंक आसा आनी एक दीस जाल्यार एक दीस ताणें तुमकां मार दिचें म्हूण हांव सांगना पूण आमकां रियलायज केल्यार पुरो आनी आमी रियलायज जावन ते 60 lakh थंय सिरवांच्या ग्रावंडांत उदक करच्या बदलाक 1,000 घालून एक बरी मुस्तायकी दिवन ती बरें चलिल्ली जाल्यार ती मुस्तायकी घालून कितलो संतोश जाता आसलो हें आमकां कळी जाय ओके ग्रेस्तकाये विशयान आमची सूख समजण इतल्यान पयशे आनी लौकीक वस्तू ती ग्रेस्तकाय न्ही मोगाच्या न्हू ती वरबशी आशा एका तराची त्या देखून आमी पुंजयता आज वेगवेगळ्या तराची ग्रेस्तकाय पळया पयशे आनी दिर्वे जावन आसा वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय पयशे आसा तुज्या कडेन जायते भांगर आसा जायते रुपे आसा जायते वज्र आसा डायमंड आसा तें आसा हें आसा सगळें आसा वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय कुडीची भलायकी सांबाळची पळय आमची मलगाडी कितल्या पुरबायची भलायकी सांबाळटात ओवरलोड वर्क ना ताचें इल्ल्या वेळांत आयले एक बरी करून पानपड केली कितें आसल्यार एक राग गी आनी पियेले आनी गेले आनी कितली बरी भलायकी सांबाळली हाका म्हणटात कुडीची ग्रेस्तकाय ताणें सांबाळची आपल्या बगणा वयर नियंत्रण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमकां बगणा वयर नियंत्रण ना जाल्ल्या देखून आज समाजान कितें घडटा कळत आसा आमच्या जिवनांत कितें घडटा कळीत आसा आमकां टायम ना आमकां वेळ ना आमकां खंयच्या वेळार खंय आसचें म्हण कळीत आनी ह्या देखून आमची बगणा जाल्ल्या प्रमाणे आमी थंय धांवता हांगा धांवता कितेंय चुकी करता हें बगणा वयर आमकां नियंत्रण ना आमच्या मालगाड्यांक हें बगणा वयर नियंत्रण आसलें त्या तुका बगणाची ग्रेस्तकाय ताणें भोगली जावन आसा जायती जाणवायची ग्रेस्तकाय कित्याक जाणवाय आमच्या थंय आसा बऱ्या तरान ती आमी उपयोग करता बऱ्याक आमी उपयोग करता खंयचें बरें खंयचें वायट वीच इज गूड वीच इज बॅड खंयचें आत्मीक जावन आसा खंयचें लौकीक जावन आसा हें सगळें आमकां कळीत जाता आसतना आमचे थंय जाणवाय चड जाल्ल्या देखून जाणवाय बरी जाल्ल्या देखून ती आध्यात्मीक जाल्ल्या देखून आमी त्या जाणवायची ग्रेस्तकाय साकोंक शकता आनी ताचे की वर्ती जावन आसा मोगाचें न्हू आत्मीक आमचे थंय वाडावळ आत्मीक वाडावळ आमच्या थंय जाता आसतना ताका आमी म्हणटा आत्मीक ग्रेस्तकाय मौल्य आदारीत आत्मा आदारीत आनी आध्यात्मीक ही ग्रेस्तकाय आज आमी बगले तर खंडीत जावन आमी सुखी जाताले मोगाचें न्हू थोड्यांच्या मुखा म्हळ्यार एक आसो त्या देखून हांवें म्हणचें कितलें बरें एक लायट 1000 watt बल्ब तुमच्या मुखा म्हळ्यार ते एक उजवाड आसल्या बरी आसा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तसो एक उजवाड तसो आसा जाय आमच्या थंय कित्याक आतां बल्ब घालून भोंवनाका तांकां तकलेक म्हणसो बल्ब आसा पळय तो घालून हेणे वचनाका ते सिकारी घरांनी मात घालचे हांगा तो न्ही बल्ब म्हळ्यार आमचे थंय तो एक संतोश खाली ह्या वस्तू खातीर जियोवचें ह्या ग्रेस्तकाय ह्या पयशां खातीर जियोवचें न्ही मनशापण आनी दैवीकपण आमी सांबाळचें त्या खातीर म्हणटा मौल्य आदारीत जीवन आनी संपावल म्हणटा हाका सर्गींचें वर्तें देणें हाच्या वाचपांत ताणें बोवा पळयतना सर्गींचे वस्तू तुमी सदां थंय क्रिस्त आसा ताका तो म्हणटा इट इज ए हायर वे ऑफ लायफ वर्तें जिवन तें म्हणटा तो आनी तसलें जिवन जियोवंक आमकां आपयता भारतीय संस्कृतींत ह्या भारतीय फिलॉसॉफींत आमी उपनिशद ग्रंथ ताचे विशयांत शिकता आनी उपनिशद ग्रंथांत कितें सांगलां पळय ग्रेस्तकाय विशयांत एक मनीस वस्तू स्वरुपी म्हळ्यार फकत ग्रेस्तकाय पयशे
आपणावंक तो वचत जाल्यार ताच्या भितरल्यान पोकळ, ताच्या भितरल्यान कांयच दांबू ना म्हणटा आमी, ताच्या भितरल्यान कांय सकत ना, तें सगळें पोकळ जाता. भितरली सकत ताणें उर्जीत करून घेनासतना, भितरली सकत ताच्या थंय वाडनासतना रावल्ल्या देखून भायली ग्रेस्तकाय मात आसल्या देखून त्या मनशाक पळयत आसतना तो मनीस एका मरणाच्या पेटेक समान. मरणाची पेट, इट्स ए कॉफिन, डेड कॉफिन. आनी तो म्हणटा पळय डेड कॉफिन कितली सोबी दिसता. जांग पुरो ती सावल्या रुखाची, जांग पुरो ती पणसा रुखाची, जांग पुरो ती आंब्याची, जांग पुरो ती सतनाची, जांग पुरो दुंपाच्या रुखाची. पूण ताका बरें करून खालार करून ताका वस्तूर घाल कितली अपुरबाय दिसता मरणाची पेट. पूण भितर आसलो कोण? मेल्लें मोडें. इल्ल्या दिसांनी 2 दिसांनी सूर जाता पुरा निकळोंक. नाक्षे ते हें सगळें निकळोन एक हप्त्यात 1-3 हप्ते जाता आसतना ताचें कांय ना. आमी लागीं वचूंक जायना. पेट मात्र पळोवंक सोबीत आसा, बारी बरी. तोंड हे 70,000ची पेट केल्या फादर. वय तो व्हरून गेला वेताना वयर. मगेच्या बावनांनी म्हणिनो जायते बडे आमी चिंतिना, जायते बडे आमकां कळीत जायना हें. आनी सांगल्यार आमच्या मती वचना. कित्याक आमी आज कळीत नातिल्ल्या ग्रेस्तकायचे कुड्डेपण जाल्या. आमी कुड्डे जाल्या. त्या देखून आमी चिंता फकत वस्तू पयशे धाडपार आंगाची फकत दावळत ती जावन आसा ग्रेस्तकाय. ना, एका टायपाची ग्रेस्तकाय, वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय तुका आसा. आत्मीक स्वरुपी ग्रेस्तकाय जेजूची. त्या देखून तो म्हणटा पोंजाय तिरवें त्या सरकाराजान हांगा न्हय, हेत्त पिशा. हेत्त दिसा तूं मेलो जाल्यार कित्याक फायद्याक येतालें तें चिंता एक घडीभर. जायते जाण म्हणचे आसा फादर तुमच्या रुमान कोणी चोरी करिनात गे, कोणी करिनात. कोण आतां तुमी येता जाल्यार म्हाका काय मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते बडी ह्या वस्तू वयर होंदोन आसतना मोगाचें न्हू आमकां आत्मीक संगतीनी चड मेतेरपण जावंक जायना. जाय पयशे नाका म्हूण आमी सांगना, जाय पूण ते कळीत आसा. देवाक कळीत आसा खंयच्या रितीर तुका सांबाळी जाय. पसुल्ल्या रसुल्ल्या देवाक पसूंक कळीत आसतना आमी भियोवची गरज ना. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी बेडिनो ग्रेस्तकाय फाटल्यान वचून तुमचें जिवन होगडोवन घेनाकात. वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय आमकां मुख्यानी. आमकां जाय जे आत्मीक स्वरुपी ग्रेस्तकाय जेजू सांगात आमी रावया. कसल्या अपुरबाय तरान संपाल म्हणटा पळय सर्गींचे दायज तो क्रिस्त. त्या क्रिस्ताक तुमी घेयत जाय आनी तो क्रिस्त तुमचो जाय जाय. त्या खातीर आमी देवा लागीं विनंती करून मागया. आमेन. सगळे आमी उबे रावया. आमचो बाबा तेका निजा देवा थंय उचारुया. सत्मंता देवाक सर्गदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या आसतना आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र संबोलो आमकां मरेतावन जल्मलो. पोंच पिलाता काळांत कसले ताका कुस्सा चडलो. तो मेलो आनी ताका आमी खेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्लो पत्तून जिवान जालो. सरकार चडलो आनी सगळ्या बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिवान मेल्ल्याची मंजूर करून घेतालो. सत्मंता पवित्र कॅथोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षाणे पुरीचे जेवणपण सृष्टांचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो आमचो बाप सदांच आमकां पसता आनी तो रसुल्लो बाप आमकां कितें जाय तें ताका कळीत आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा तुजो बाप जाणा तुका कितें जाय जाय. त्याच वर त्या पावडटा आनी परवशान आमची प्रार्थना देवा मुखार आमी दवरुया. मुगाला बापा तुझ्या पुताची सुवार्ता परगट करच्या. आमच्या पापा साहेबांक सर्व बेस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक तूं राख आनी सांबाळ. तांच्या मिसां वावरांत गरजाच्यो सांगात दिवन तुज्या आशिर्वादान तांकां बरमन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांतय तुज्या पुता क्रिस्ताचो वसवाड परजलो आनी तांणी लोकांचो हुस्को धरून निस्वार्थपणी वावरचें बरें मन तांचे थंय रस मन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. वायट सवयांक आनी मादक द्रव्यांक बली जाल्यांनी तांच्या जिणेचो बरो निचो करण ह्या बंदडेतावन सुडका जोडोवंक कृपा लाभय मन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुजो पत ह्या संवसारी शांती आडना येयलो. आमी आमच्या कुटुंबांनी वाड्यांत पिगर्जेंत आनी सामाजीक शांती स्थापन करची व्यक्ती जावन रुपीत कर मन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढे वरवीं कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणींक
तूं बरी बाळायकी पाव कर म्हण मागता बाप्पा आमचे मागणे ऐक एवकरिस्टच्या जेवणांत वांटेली जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी तुज्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलोवन बरेपण जोडोंक पाव कर अशें आमचे थंय आनी आमचे थंय आमचे बोवारी क्रिस्ताचे समाधान पसरसे कर म्हण मागता बाप्पा आमचे मागणे ऐक मोगळा बापा दी आमकां ग्रेस गाय तुज्या मोगाची दी आमकां ग्रेस गाय तुज्या त्या पवित्र आत्म्याची दी आमकां ग्रेस गाय तुज्या बावार्थाची दी आमकां ग्रेस गाय तुज्या बऱ्या कामांची दी आमकां ग्रेस गाय खऱ्या संतोशाची आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन Undoan hart nami aileau, Atregan opon ditau, Kaltutanche, Kanikanche, Bapa tuje दैविक बेसाव, Kaltutanche, Kanikanche, बापा तुझे दैविक बेसाव मोगळ बापा अर्जा आमची जेजू संगी दिता तुका मोगळ बापा कर्जा आमची जेजू संगी दिता तुका काणी कांत्या सर्गी बापा मोगम सो आटापून आसा तो सोडून दी प्रत्यक्षांत दी सारखे तुझे आमचेर येऊन दी तो सोडून दी प्रत्यक्षांत दी सारखे तू आमचेर येऊन दी मोगळ बापा कर्जा आमची जेजू संगी बिताव तुका मोगळ बापा कर्जा आमची जेजू संगी बिताव तुका म्हज्या मोगाच्या बाबडेन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदा देवा बापा मानतात असले जा म्हणो मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या त्या पवित्रीच्या देवा सर्वेस्फोर्त मानून घेऊ सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणे पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता त्या बलया वरवीं आमी चुका सदां उपलेलें बलिदान जावन आमकां निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पद आणि ससनाच्या देवा सरकळे आणि सतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या सोबतरे तुवें सगळे रस्ते आसतना मनशागोळेच्या बऱ्यापणा खातीर तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारांत हाडिलोय ताच्या त्याग आणि सॅक्रिफिसा दवरींक ताच्या जिवनांत आमकां ताणें समर्पिलें ताच्या कश्टा मरण आणि पुन्हा जिवनपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां दिलें त्या संताच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आणि सर्गीन सदाळभार निरंतर गायतात तुजे मोखार Povi दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान बोल सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका
बापा गरज तो पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची सरे तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही निर्णय पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कोडो आनी रगते आपल्या चुकशेन कश्ट मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परिछोण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें ही तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्टें करचे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेज मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात हो आवडता सगळो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापाचे मनाने पुन्हा जन्म आमी तुका भेटयता ही काल्स आनी उंडो तुका वर्त्या तरान समर्पित तुज्या मुखार येवन तुजी कशी करून आमकां पाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कोडान रगस्य तुला आमी समेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वर आख्या पितुमेचेर विस्तारलेलो तुज्या पयस सभेचो उगडास काडे फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पेद्रो पावलो आमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत करे तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्यार सुमेजता तुजे परचडीत मुखामळ पळोवंक फावो खेळ आम्हा सुमेजतेची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरे देवाची मागीर सांगाती बगेन दंद ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर असीज सम फ्रांसीस सम पाद्रियो सम एंटोनिया सम क्लारा बरोबर सश्टांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजे माय म्हाका आमकां पावो ख जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन एकामेकाच्या मोगान बरोवंक एकामेकाच्या मोगान जेवंक आनी एकामेकां सांगात दिवंक आमकां जेजून वर्त्या पोणे दिला आनी तसो सांगातपण सदांच आमचे सांगात आसा तर आमचे बापा मागणें म्हणटा आसतना मोगाचे न्हू तुमच्या सायडीर आशिल्ल्यांचे हात धरात बोवा परबायतारान एकामेकाच्या थंय आमी बोवा परबायची सकत बगूंक जेजू आमकां पावो करूं दी आनी आतां आमी व्हडा ताळ्यान हे मागणें म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्या पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून दादा जेजू क्रिस्त जेणे भरोशान त्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पयस सभेच्या वावरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशबरपण तिका शांती आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन समेजी शांती समाधान आनी माया मोग सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सर्व आसूं कलत्या मोगान एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये
संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी पळया मगच्या भाव भयणीनो देवाची शेळी सर्व तिग्रेस्तिकाय आत्मीक तराची आमकां जोडून दिल्लो जेजू असो हाचे जेवणाक आपयलेले आमी सरे सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कसोत्रान म्हाका भलायकी मेळटली सोम्या जेसू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या भुकेल्या लोकाची दुर्गत पळेवन वाडलें तांकां उंड्या मासलेन उंडो तूं सर्गितां देवलोलो सासणीक जिवीत हाडून आयलोलो ए जेजू काळजान म्हज्या भोगता भंय जेवणान तुज्या ए जेजू काळजान म्हज्या भोगता भंय जेवणान तुज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या सामारियाचे ते परगी स्त्रिये दाखयलें ते जिवे उदार तुजे तान उमाळटा जरूदकाची तानेल्या आमची काण बागोवची ये जेजू काळजान म्हज्या ताण बागय उदकान तुज्या ये जेजू काळजान म्हज्या ताण बागय उदकान तुज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या तूं सोम्या आसल्यार म्हजे बराबर नाका म्हाका दुसरो आधार संसारांत ह्या जिणयेंत
तारू मुझे सुरक्षित नहीं ते तुझे विने ये जेजू काळजान मुझ्या जा आदार चिणयेन मुझ्या ये जेजू काळजान मुझ्या जा आदार चिणयेन मुझ्या सौम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान तुझ्या रक्ता मासा तुझ्या म्हाका दादोस तू जेजू म्हज्या समी म्हणटा हांव जिवीत सोडलो म्हज्याशी येता ताका केदींच भूक लागची ना आनी म्हज्या विश्वास दवरता तो केदींच ताने वचो ना प्रार्थया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गीच्या देणेवरे तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायन भरलां सर्गीच्या वाटे सदांच आमकां राख आनी ह्या सश्टाच्या सुखां आमकां पावय आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पद्वेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सगळे बश्या मोगाचे होगलाप जावं जेजू क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वदा मुखेच्या भावन आनी भयण्यो ऑगस्ट 2 तारीख पर्सिंकुला इंडल्जन्साचो दीस आमच्या पर्सिंकुला कोपेलाचें फेस्त सकाळीं 8 वरां जावन सकाळीं 7 वरां जावन कुंभसारां स्टार्ट जातालीं 7 जावन सांजेर 6 वरां पर्यंत हर एका घंट्याक कुंभसारां हांगा आसात कोणाक येवंक आसा येवन प्लेनर इंडल्जन्सा तुमी जोडून घेवची आनी त्या दिसाची परब सांजेच्या 6 वरार मिसाचें बलिदान आमचे विकार जनरल मानदीक बाप मॅक्सिम नोरोन्ना बाप चलोवन व्हरतले 6 पेटोवनी याजाक आसतले तुमकां सर्वांकी मोगाचें नांव व्हरतो स्वागत आमी दिता व्हरतो येवकार आमी दिता आनी आमचें आपोवणें कापुजिनाचें तुमकां व्हरत्या तरान आसा ते देखून तुमी सगळ्यांनी ह्या फेस्ताक येवचें आनी त्या पर्सिंकुला फेस्तांत भागीदार जावचें आनी त्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां आमचें व्हरतें आपोवणें बाप वडील बाप रॉकी डिकोना आनी तशेंच हेर प्रादींच्या नांवी हांव तुमकां व्हरत आपोवणें दिता आनी व्हरतो स्वागत मागता त्याच प्रमाणे हर एका मंगळारा म्हणल्या बरी आमकां आसा सवांतोंच्या नव्यान आतां चड आनी चड मोबायल लोक येवंक सुरू जाला सत्तीक सदां तेजे व्हरते बेसावां आनी ताच्या अजपा तुमच्या जिवनांत जावच्या बुधवारा दीस मोगाचें न्हू संपाद्री बिळेचें आराधन 9 आनी मिसाचें बलिदान परवां आराधनाक आनी मिसाच्या बलिदानान 9 इरादो जावन आसा चड रायतांचो सगळी घरच्यांचो कोण सगळी तोट करना आसा तांच्या खातीर थोडी कीड आयल्या थोडी पीड आयल्या ह्या देखून आमी त्या दीस प्रत्येक तरान तांच्या त्या रायतां खातीर आनी तांच्या तोटां खातीर मागतले हांव मोगाचें न्हू तुमी कोणी तशें आसात तुमी त्या 9 घेवन बोवा पुरबाय तरान सांगात आमी मागयेत साण जाळा तुजी दर्या वेळेरी दोणी रुखाच्यो सोमी देव तुका करूंक आशेता पागी मनशांचो सोमिया हांव येता सोलोन तुझे संगी आयको आशेता कर मोजो पाटला सोमिया हांव येता सोलोन
पाटला एक तुमची शेतां कणसां भरलेली लोणेक तयार ती जाशिगी वावराडी शेतान सोम्याच्या बागीन सर्गीच्या सोमिया हांव येता सोलोन तुझे संगी आयको आशेता कर मोजो पाटला सोमिया हांव येता सोलोन तुझे संगी आयको आशेता कर मोजो पाटला मोगल पुता सोवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवान कृपेचे कृपेन आमच्या देवा, आमच्या बापाचे आणि पित्याचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.